टूर फंक्शनाक वचून आयला मरे स्पेशल इन्व्हिटेशन आशिल्लें कितें तुमकां म्हाका आशिल्लें इन्व्हिटेशन दॅट इज नथींग टू डू विथ पॉलिटिक्स ते अशें फ्रेंडशिपीचेर कितें बरेपण बी आहा कसलें बरेपणांनी आसतलें कितें डिस्कशन बी जालें डिस्कशन जनरल जालां तांचें इलेक्शन 2028 आमचें तेंकिल्लें आहा आमच्यो खूब वस्तू तेंकल्या आनी काँग्रेस पार्टीचें जें कितें चल्लां तें बेगीन जाग्यार पडलें जाल्यार फुडें वचूंक शकता तांचें आमचें चालूच आहा ते जाग्यार पडटले आनी मागीर आमी सुरवात करतले अशें न्हू आमी आमचें काम करीत आहा आनी BJPक शह दिवपाक आमकां कॅपेसिटी आहा ही म्हाका दिसता काल तुमची मिटींग जारकिहोळी कडेन जाली जारकिहोळी हांगा आशिल्लो न्ही रे इलेक्शनाक आतां दिगंबर खूब तांच्यो यादी करून विचारतालो ताजे वेळारूच आशिल्ले ते हांगा आशिल्ले गोंय PWD मंत्री जाला तांकांय दिसता की गोंय साल्वार जावचें आनी बरें गोंय जावचें फुडें आनी 15 वर्सांची एंटी इन्कम्बन्सीचे मागीर कितें तरी आमी करचें अशें तांकांय दिसता सगळ्यांकूच तें दिसूंक जाय जाल्यार कितें आबेडतोर जातलें तेजें जाल्यार उरतलें तुमकां कितें प्रपोजल बी आयला काँग्रेस जॉईन जावपाक पळय हे लूट मार जो चालू आहा तातूंत जर आमी साल्वार जावचे ना जाल्यार कित्याक साल्वार जातले आमी दाम बाबा कडेन मागता मरे की बरी बुद्ध दिवची म्हणून गोंयचे जनतेक तेंच तुका सांगता न्ही हांव आतां ही झाडां रोयला म्हणटा कितलीं झाडां मारली रिप्लांट जे करपाक आहा ते मध्य प्रदेशान व्हरून झाडां रोयली म्हणटाली कसली फॉरेस्ट्री ती म्हणटात ताका कितें म्हणटात ते कॉम्पेन्सेटरी फॉरेस्ट्रेशन खंय केलें मध्य प्रदेशाक केलें मागीर गोंय खंय गेल्लें कळ्ळें तुका न्ही सो सरकार जाग्यार ना हो सरकार हे सर्कसी आनी सर्कसीन आहा ते लोक न्ही हे एक नवेच तरेचे स्पिसीज जी फक्त आपले पोट भरपा खातीर आहा ते वचून गोंयचे बऱ्या खातीर गोंयचे फुडले पिळगे खातीर गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळपा खातीर पर्यावरण राखपा खातीर असली स्पिसीज येवपाची गरज आहा